आज आमकां मनांतल्यान खूब खुशी जाता की आमी आमच्या ह्या रस्त्यार लोकांचे वर्दळ सदांच चालू आशिल्ली 4 रस्ते आशिल्ले कारणान क्रॉसींग आशिल्ल्यान आसा आनी लोकांक येवपा वचपाक प्रॉब्लेम जाताले म्हणून सिग्नल जावचे अशें आमची डिमांड आशिल्लो आनी आज तो कन्सर्न डिपार्टमेंटान आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन ग्रामस्थाच्या आनी गांवच्या लोकांची अडचण समजून घेवन हांगा सिग्नल बसोवन ते आनी एक थोड्याच दिसांनी कार्यान्वीत जातले म्हणजे चडांत चड तेजो प्रोसिजर जाल्लो आसा आनी ह्या खातीर आमकां आमचे पत्रकार भाव आसा तेंच्यांनी खूब फावटी मदत केल्ली आसा आनी आमी वारंवार पंचायतीक सुद्दां हे सिग्नला खातीर म्हूण आमच्या गांवच्या काही समस्ये खातीर खूब गोश्टी खातीर आमी पंचायतीक आमचे समस्या मांडटा पूण पंचायतीन तेजेर ते पद्दतीन आमचो डिमांड कंप्लीट केल्लो ना तो आमचो ह्या पत्रकार भावांनी आमी जेन्ना प्रत्येक वेळार पत्रकार भावांक पत्रकार घेवन आमचो डिमांड जो पळय आसा तो लोकां मेरेन पावयताले सरकारी अधिकारी मेरेन पावयताले आनी ते सरकारी अधिकाऱ्यान खंय तरी आयज दखल घेवन योग्य अशें काम केल्लें आसा आनी त्या कामाचें आमकां सरकारी अधिकाऱ्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा। नॅशनल हायवेचे जे स्टाफ आसा जेई एई तांकां सगळ्यांक हांव मना पासून तेंचे हांव आभार मानता कारण तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें की जून म्हयन्या पयलीं आमी हे सिग्नल जे आसा हे सिग्नल आमी बसयतले आनी ते आयज तांचे पूर्ण केल्ले बद्दल तेंचे हांव सगळ्यांच्या मना पासून तेंचे हांव आभार मानता। त्याच प्रमाणे आमचो डिमांड जो आशिल्लो तो एक तर हांगा सिग्नलाचो आशिल्लोच पूण फ्लायओवर किंवा अंडरपास जावचो असो आमचो एक डिमांड आशिल्लो ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी एक निवेदन सुद्दां दिल्लें आसा आनी त्या डिपार्टमेंटा कडेन मागता त्याच प्रमाणे आमचे जे शिरोडा मतदारसंघाचे WRD मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन मागता तांकांय रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हितून लक्ष घालून अंडरपास किंवा एक पायप आमचो एक फ्लायओवर हे दोनूय भितरले एक कितें तरी आमकां एक म्हणजे करचें असो एक आमी आमचो एक स्थानीक येणाऱ्यान आमचो तांकां रिक्वेस्ट आसा। खूब वर्सां जालीं आमचे ग्रामस्थ त्या भायर ग्रामसभेक त्या भायर आमच्या पंचायतीचेय बी खूब एफर्ट घेतले की हें जावचें त्या बरोबर आमची मिडिया प्रायम म्हणा आमची 365 गोवा इन हेणी सुद्दां वारंवार हो प्रश्न हायलायट केल्लो की हांगा गरज आसली हांगा की हे सिग्नल घालचे वरबीत जावचो म्हणून त्या निमित्यान पूर्णत्वा कडेन आनी थोड्या दिसांनी हो कार्यान्वीत जातलो पूण हांव PWD जे ऑफिसर आसा तांकां सुद्दां धन्यवाद म्हणूंक शकता आमचे PWD मिनिस्टराकय म्हणून आसा आनी आमचे पंचायतीचे खूब सरपंच जावं पंच जावं हेणी सगळ्यांनी एफर्ट घेतले की हे जावचें म्हणून आनी ताका लागून हांव तेंचे मना पासून आभारी आसा की सिग्नल कार्यान्वीत जाता ताका लागून हांगा जी कंजेशन जातालें सकाळीं फुडें आनी सांजचें तें आतां मातशें तेजेर कंट्रोल येतलो जो एक्सिडेंट जाता हांगा जे 2 जाण मेल्ले आसा हांगा जे फॅटल एक्सिडेंट जाल्या ताका मातशें हें बसतलें आळो बसतलो आनी बरे तरेन हांगा वाहतूक जातली अशें म्हणून हांव खूब आनंदीत आसा। आज आमी हांगा बेतोडे आसा पळय ते बेतोडा एक डेंजरस अशें हें जंक्शन आनी ह्या जंक्शनाचेर सातत्यान एक्सिडेंट जायत आसा आनी कितलेशेच फॅटल एक्सिडेंट जाल्ले आसा कितले जाणांचे हात मोडले कितले जाणांचे पांय मोडल्या आनी ताका लागून ही पंचायत सदांच डिमांड करताली की हांगा फ्लायओवर नाजाल्यार ही सिग्नलां जावची म्हणून पण सुदैवान आज असो दीस आयिल्लो आसा की आमी फोंड्यान जर पळयत वचत जाल्यार चड कडेन खंयच ही सिग्नलां ना आज हांगा बेतोडा सारकिल्ल्या गांवांत आज ही सिग्नलां हांगा लायिल्लीं आसा अत्यंत एक बरी गजाल आनी हे जे संबंदीत खात्याचो जो पळय मंत्री आसा त्या मंत्र्याचे अक्षरशः ह्या लोकांनी ताजे आभार मानिल्ले आसा। हे हांगा जे सिग्नल अशी जाल्ल्या कारणान हांगा आमी पळयता की हांगा एक्सिडेंटाक व्हडलोसो वाव ना एक तर फ्लायओवर ना जाल्यार पण आज आमकां तांच्यांनी सिग्नलां घाल्ल्या कारणान हांगा व्हडलेशे एक्सिडेंट जावचे ना आनी ह्यान फुडें अशेच जे संबंदीत खाते आसा ताणें कॉपरेट करून हे सुरळीत चालू दवरचे अशें हांव मागूं इन गोवा खातीर प्रेमानंद शिरोडकर